सर, कितें सांगता, एक्सिडंट वाडल्या पळय आतां गोंयांत, सो कशें पळयता तुमी ह्या घडणुकां कडेन? पळय, पयरूच आमची रोड सेफ्टी Live council आसा. मिटींग जाली. एक एसेसमेंट असो केलो गेलो की ब्लॅक स्पॉट्स आहा, एक्सिडंट प्रोन स्पॉट्स आहा, थिंगा चड एक्सिडंट जाता. तुमकां खबर आसतली, हाल्ली जेन्ना बाब नितीन गडकरी जी आयिल्ले तेन्ना माननीय मुख्यमंत्री आनी हांवें दोगांयनी डिमांड केल्ले, स्टेटी कडेन पयशे ना, आमकां पयशे दियात, ताबडतोब आमी ब्लॅक स्पॉट्स आहा ते सुदारणा हाडपाक काम करपाक पीडब्ल्यूडी तर्फे आमी करता म्हूण. 12 असले स्पॉट्स, ब्लॅक स्पॉट आहा, ते काम सुरू जावपाचे आसा पीडब्ल्यूडी तर्फे, कित्याक पयशे अरावंड 150 क्रोर सेंटरासान येयल्ले आसा इन the first tranche आनी तेणी सांगलां तें काम जालें म्हणटकच दुसरेय पयशे दितले. आतां हिंगा थोडे लँड इश्यू आसा म्हणून थोडे कडेन तें डिले जाता, पूण 12 कडेन आमी काम स्टार्ट करपाक केलां. आतां रेंट अ कार जे जे कडेन हे दोन एक्सिडंट जाल्ले आसा वो जायत आसा, थोडे एसओपी फॉलो करपाचे आसतात. जे कोणा लायसन्स दिल्ले आसता तेणी कोणूच ते कांय एसओपी एक एकदां फॉलो करना. हांवें तांकां शोकॉज नोटीस दिवपा लायला. जे कोण मेन ओनर आहा तांकां, जे कोण ओरिसाचो आसलो तेजे लायसन्स कॅन्सील करपाक आमचे आरटीओ तांकां, ओरिसा आरटीओ बरयतले, तेजे लायसन्स कॅन्सील करपाक, नेग्लिजन्सान तेजे कोण एकटो उदकान पडून तो मेला म्हूण. तेच बरोबर आमी दुसरें action, rent a car SOP follow करना तांकां no drunken driving, drive slowly, उमके कडेन नॅरो रोड्स आहा, विलेज रोड्स आहा, तेणी सांगपा जाय. कोणूच हे रेंट अ कार दिता ते ओनर सांगना. पार्किंग मेन विशय आसता. खंय मेळटा थिंगा पार्किंग चोक करता. मुद्दम तुमकां सांगपा जाय, गेले ते 3 वर्सां आमी एकूय fresh licence rent a car हेच कारणा लागून करूं ना, because they are totally negligent.